आयज चाय कश करून ग्रिल सँडविच करता एकीचो केल्या एक्चुअली 2 केलेल्यो एक बाय दिली खावपा आनी एक कोण दवरले आनी करता हांव आतां चिकन ग्रिल सँडविच ती फूल प्रोसिजर दाखयलें ना बट आतां हांव करता तें बेग करतालें तेश मो विडियो शूट केलो ना ओके हें करता आनी मागीर मेळटा तुमकां मागे ते थोडा सैंडविच रेडी Hello friends, good morning and welcome back to my YouTube channel. And happy feast तुमका. Happy feast of Saint Anthony. आज झाला हा इकरा सो आज शूट करता व्हिडिओ. शूट मला आवडतो करायला आता वेलकम करता. रानो वयता आमगेले 2 मिनट दवरला आता नुस्तें करपा आमगेले तें हांव करूं वयता क्लीन करून मागीर फ्राय करपाचें सो तें हांव करूं वयता आतां ओके मागीर मेळटा तुमकां नुस्तें फ्राय करून जालें मगे आतां हांव मातशें बसूं वयता पावस येयलो आतां देड जाला पावस पडपाक स्टार्ट जाता आतां काळोख पूण आहाय व्हायट फ्लावर्स दिश्टी पडटा तुमकां जाता तुमी म्हणटाय ती फुलां बरो आसात तांकां आनी जायत फुलां आहाय ती एक झाड आहा आनी तें एक झाड आहा आमगे बरें ना तेगेलें चेन तें पिवपा वयता टॉनचो चाव केल्या बाय न्हिदेलो न्हू सो तें उठलें आनी आतां चाय दवरला च्या करून दवरला आनी तें हायटाय आतां ते एकच जण येयलो आहा सो तें हायटाय बसोन थिंगां सो मागीर मेळटा तुमकां आतां च्या बीन पिली आनी बाय घेवन तो भायर गेला खेळपाक सो हांव वयता आतां आतां पावस ना सकाळीं मातसो येयल्लो देमकाचेर आनी आतां ना थिंग्स मातशें जायतीं आहाय हिंगा पावस मातसो ओन गेलो न्हू तेजेर जाळोलें भायर सरल्याय थिंगा घास माताय वोजोताय ओके सो मागीर मेळटा तुमकां आतां हांव भायर वयता आतां जालो 7:30 सो हांवें बाये ना वयर बीन आनी आतां मागीर रांदपा वयता प्रेयर बी करपा आहा प्रेयर बी करता आनी मागीर मुगे आनीक काम उरलो आहा सो तें करतलें ओके आतां मुगे हिंगा व्लॉग एंड करता सी यू इन नेक्स्ट व्लॉग मुगे व्लॉग लायक जायत जाल्यार लायक कराय कमेंट शेअर एंड सब्सक्राइब करूं विसर नाकाय see you in next vlog. Thank you, good night and mogassum.